काडोकी मोडबार जोग जोगता नेकेत्र कोडपाच्या दोंगरार जोरीची उदका ओनोनीत मोडांनी रोसरोशीत झाडां तसोच तूं म्हज्या जिवितांत तूं म्हजो धीर म्हजो आदार म्हजो सांगार म्हजो फुडार तूं म्हजें सूख स्वर्गीचें दार म्हजें जिवीत म्हजो संवसार. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotão radis. Ami teatris, mola de gram che som wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. मोगाच्यानो आयज आमचे सांगाताक आसा न्हय फकत तियात्र, न्हय फकत एक्टर, न्हय फकत डायरेक्टर, न्हय फकत सिंगर, पूण जाणें फिल्माच्या मळारूय जायतीं नामनां जोडल्यात. आपलेंय फिल्म काडलां आनी नव्या भुरग्यांक तियात्राचें वा एक्टिंगेचें मार्गदर्शन दिवंक आपली एकेडमी सुरू केली. तें आमच्या सोडा मोगाचें शॅरॉन माझारेलो. हाय हाय शरण भाई. Yeah. डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉयविन फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव दिल प्रदीप नाईक. तुका मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. आणि हांव तुमचो येवकार घेता. देव से तुका माचयेची आवड केन्ना आनी कशी जाली? माचयेची आवड एक्चुअली हांव पयलीं कांतोरिस्ट. ओके. आय एम अ सिंगर, आय एम अ क्रोनर. हांव बँडान कांतार करतालीं. सो तेन्ना कितली पिराय आसली पयली कांतारां? 18-19 हांव कॉलेजीक वयतालीं तेन्ना. आनीक तेन्ना तें कांतार करपाची उमेद ती आदली फेमस कांतारां. आनीक बँडान हांवें जायते हे काजारां, डान्सीस, पार्टीज हे सगळे केल्या. म्हणटच मागीर एक दीस विल्सन मेवलो आनी तो म्हणून एक काजाराक आनी तो म्हणून लागलो वॉट आर यू डुईंग हियर? तियात्रान यो हिंगा म्हणून लागलो तुका कोण पळयना, सगळीं नाचतात, तूं कांतार कोत्ता आनीक तूं तियात्रान यो म्हणूंक लागलो. तुका ताळो बरो आसा, कांतार कर आनीक सगळो लोक तुकाच पळयतलो. यू वील बी द फोकस वेन यू आर सिंगींग इन द तियात्र. सो हांवें म्हणलें हांव तियात्रान येवपाक म्हणलें म्हजी कोंकणी तितली बरी ना. म्हणजे हांव कशी गायतलीं कांतारान कोंकणी कांतार. तें तूं भियेनाका म्हणूंक लागलो. आपूण तुका सगळें कंपोज करून दिता, आपूण तुका शिकयता, कोंकणी शिकयता. डोंट वरी, तूं यो. येताय तूं? म्हणजे श्योर, वाय नॉट. आनी दॅट्स हाव इट स्टार्टेड. तेणें म्हाका पयलेच आपल्या तियात्रान घातलें देवान सांडूंक ना हो तियात्र ताचो. आनीक ते तियात्रान ताणें म्हाका एक सोलो गावंक दिलें. आनी द सोलो कांतार वॉज ऑन द ट्यून ऑफ एन इंग्लीश सॉंग. सो म्हाका तें इजी पडलें तें शिकोंक. सो तें कांतार एकूच कांतार आनी मागीर एक ल्हानसो रोल दिला बिस्तो रॉस्टाक. तें एकूच कांतार सारकें हिट. ऑडियन्सान सारकें हिट. सगळो लोक उलयता आवय तें नवें चेडूं बरें गायता, बरो ताळो आहा. चेडूय उमेदीन बोल्लें जाता. So that is how I started my theatre career. आनी मागीर पयलीं हांव कांतारांच म्हणो सोलो चडशीं. मागीर डायरेक्टर आमचे बिकॉज दीस वॉज ऑल हॅपनिंग इन बॉम्बे, गोंयान बॉम्बे. सो डायरेक्टर म्हणून लागलें आमकां हिरोईन जाय आतां. सगळीं आहा ती आतां सिनियर जाल्या. सो वाय डोंट यू स्टार्ट एक्टींग?
हांव घाबरली हांवें एक्टींग कोडे म्हजे लागीं जातलें डोंट वरी वॉट यू हॅव टू डू नथींग यू हॅव टू जस्ट सिंग डांस इन फ्रंट ऑफ द हिरो आनीक थोडेशे डायलॉग आसतले दॅट इज हाव आय स्टार्टेड बूस्ट दिलं तुका बूस्ट दिलो आनी ते भाशेन हांवें ते एक्टिंगाचें हें सुरू केलें आनी तेन्ना म्हाका आवड जाली दॅट आय लायक टू एक्ट गुड गुड सो and the rest is history. तुवें म्हणलें देवा साणूक ना हो देवान साणूंक ना विल्मिक्सांनी तुका साणूंक ना विल्मिक्सांनी शरण जोडी कशी कितें जाली? वय वय तेणेनूय म्हाका साणूंक ना हय ती जोडी कशी कितें जाली? You want to hear that love Yes, story yes. again? No, very short. कितले In पावटी short, in लोक short. बाय हार्ट जाणा ती No, no, स्टोरी in short. in short Right. well hero meets heroine they fall in love get Yeah. married over No, story no. Hide and seek नाका आमकां. मागीर- आमकां क्लियर कट पिक्चर जाय. clear cut pictures जाय oh you want to hear the details Not details, short details. short details Yes. uh, Details in short, we can say. okay will mix आपयलें तियात्र देवान साणूक ना. देवान साणूंक तियात्रान आपयलें त्या तियात्रान अंकल जासिंत वाज आसलो हम्म. आनीक तेजे सामकार एक ताणें म्हाका धाकटुलो रोल दिलो ऑफ अ फिशर वुमन हम्म. तो बाजारान येता जसिंत वाज. जासिंत वाज आनी आमी ते एक जाण बसोन आहा नुस्तें विकून. नुस्तें विकूंक बसोन आहा आनी मागीर तो येता आनी तेजी कॉमेडी कितें कोत्ता आनीक नुस्तें दियात गो आनी कितें कितें मागीर हांव ताका सांगता नुस्तें जाय जाल्यार तुवें कांतार म्हणूंक जाय वय तुवें कांतार म्हणूंक जाय हे या आनी कितें नाका जालें आनी मागीर बरें म्हणून हांव कांतार म्हणटा पूण तुमी म्हाका सांगा दिवंक जाय आय एम श्युअर तूं म्हण तुका तुजे बारबर आमी म्हणटा मागीर एक कांत हाडलो आमकां सो तेणें तो कांत सुरू केलो आनी ताका मागीर हांवें सांगात दिलो फर्स्ट टायम स्टेजीरूच आमी पयलीं केन्ना मेळोंक ना कित्याक रिहर्सल तेंची जाताली न्हू हांव म्हाका येवपाची गरज ना न्ही रिहर्सलाक सो कांत म्हणून भायर येयली थंय चेडूं कोण काय म्हणी जाता डायरेक्टराक ते नवे आयला गुड सिंगर बाय बरेंच उंच पावतलें वा. ही इज द वन हू सेड दॅट बरेंच उंच पावतलें कित्याक तुजो ताळो स्वादीक तुका एक्टिंगाचें आहा बरेंच उंच पावतलें दॅट वॉज द बेस्ट कॉम्प्लिमेंट एंड द फर्स्ट कॉम्प्लिमेंट आय रिसीव फ्रॉम द ग्रेट जासिंत वाज त्याच पासत एक टायम जाय तुका विल्मिक्सान हाडलेलें देवान साणूक ना म्हणून. जाणूंक ना आनी मागीर ताणें तुका आशिर्वाद दिलो ताणें म्हाका आशिर्वाद दिलो आनी मागीर आमचें म्हणटू मागीर डेटींग स्टार्ट जालें ओके डेटींग इन द सेन्स पिक्चरांक वचप ओ डान्सांक वचप तें हां ओके आनी मागीर तशेंच करून मोग जालो काळ जालें. पयलो मोग आसूंक ना पयलो इट वॉज जस्ट डायरेक्टर हय. एक्टर आनी मागीर तो म्हाका हांगा थंय घेवन भोंवलो हम्म, हम्म. आमच्या घरच्यांकूय मेवलो तांकांय तो पसंद जालो आनी पोरी आमी मागीर चिंतलें आतां लेट अस मेक इट ऑफिशियल आनी दॅट्स हाव वी गॉट मॅरीड ओके ओके पोरबी थँक्यू शरण भाई Yeah. एक एक्टर सिंगर प्रोड्युसर डायरेक्टर आनी एक गोरकान आं ह्यो सगल्यो जबाबदारी सांबाळटना त्रास जातालो? ना जायनासलो वी वर मॅनेजींग कित्याक आमी दोगांय नोकऱ्यो कोत्तालीं हम्म. ही वॉज अ वर्कींग पर्सन आय वॉज अ वर्कींग पर्सन मागीर काजार जाल्या उपरांत म्हणटा भुरगीं आयलीं हम्म. भुरग्यांक सांबाळलीं आमची माय आहली म्हजी ग्रॅनी आहली सो तेणी ते Support केलो. सपोर्ट केलो आनी हे पोरी सुनेक आडावंक ना. म्हजे मायशी रावताली. मायशी आहली Okay, सो okay. ओके तिणें सपोर्ट दिलो म्हजी ग्रॅनी आहली तिणें सपोर्ट दिलो आनी हे पोरी मागीर आमी आमचे तियात्र आनी तेन्ना कितें आहलें 5-10 शो जाताले बॉम्बे होय, एक रावंड म्हणल्यार 8 ते 10 मॅक्सिमम मागीर सोंपलो राव. मागीर सगळो रावंड मागीर दुसरो डायरेक्टर तेचो स्टार्ट जातालो मागीर तिसरो डायरेक्टर हे भाशेन आनी ते चडशे तियात्र आमचे इवनींग आफ्टर वर्क जाताले सो देर वॉज नो प्रॉब्लम गोईंग टू द तियात्र करून घरा येवप मागीर
So it was okay. We were managing. Fine. No problem. विल्मी शेरॉन जोडी जाल्या उपरांत Ah. तियात्र पालकाक आनी कांतारां कसो कितें आदार जालो आनी कितलो आदार जालो आमी जोडी जाली आफ्टर तेंचो त्रियो आहलो विल्मिक्स ट्रियो तेंचो त्रियो आहलो तेंचो त्रियो कसल्या कारणाक लागून तेंचो तो बंद जालो तो ट्रियो बंद जालो आनी मागीर ताणें चिंतलें वाय नॉट सिंग डुएट्स विथ मी पूण पयलीं हांव फकत सोलोच म्हणटाली न्हू सो तो म्हणूंक लागलो वाय डोंट वी सिंग डुएट्स टुगेदर आनी वील मेक इट अ विल्मिक शॅरॉन टीम I said, okay, no problem. So, मागीर तेन्नासान मागीर आमी duet गावपाक लागली बाराबोर and I was enjoying the duets very much because तेची duettaं compose करप वेगळेच भाशेची. There was something on real life incidents, you know, not व्हडले काणयो अश्यो न्हू माय सुनांचें कितें तेहलें ना. आपुणूच तितून भितर आसा कशें हय आनी one thing I always admire in his composition was he used to give importance to the woman. Always. The importance is always given to the woman. She is the one who is the final, what do you say, decision maker final, म्हणजे she is the one who is holding everything together. You know, that is what he brought out in the songs. As far as theatre writing is concerned, he used to write a theatre. पहिले हांव बरयनासली theatre, तोच बरयतालो. Composing तो करतालो, but I used to give him, what do you say, the themes, the subjects, the topics. हांवूय बी ताका support करूंक लागली. So now why don't we sing on this topic? Why don't we do something on this? And even theatre पळयता बरोवंक लागलो ते पासून I used to give him ideas. Which he used to write. तुझे टिप्स होय म्हजे कितें आहलें सजेशन्स होय आनीक बरें करूं and that is how we supported each other not only in everything but even in the production side also even in the choosing of the actors singers कोण कोणाक घेया कितें करया how do म्हणजे सगळे productionाकूय पासून हांवें I took part in that part also so I helped him in every way so we were like a team सगळे कामांक आमी टीम कशी जाली. So whether it was composing, whether it was writing, whether it was production, whether and in-house also. And in-house production also. Yeah. तूं कितें कोत्तलो आसलो ह्या फिल्मान म्हाकाय चड खोस भोगता कित्याक तुज्या सांगाताक रोल करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी. ह्या फिल्माचो कॉन्सेप्ट कसो कितें आसलो आनी तो कोणाक सुचलो? Actually, तूं कितें कोत्तलो आसलो is a theatre which I had written for the competition. कला अकॅडमी कॉम्पिटिशन आहलें तेका हांवें तो तियात्र बरयलोलो सो तो तियात्र कोण पळोवंक आयिल्ले पळय दे लायक द कॉन्सेप्ट दे लायक द स्टोरी सो एकलो म्हजो जर्नलिस्ट फ्रेंड म्हजेशी आयलो आनी म्हणूंक लागलो शारन वाय डोंट यू डू अ फिल्म ऑन दीस इट्स अ व्हेरी नायस सब्जेक्ट समथींग वीच नो वन हॅज थॉट ऑफ लायक इट्स बोल्ड. The theme was bold, the topic was bold, so why don't you do a film? Which happens in the society. Yeah, it happens very much in the society, but people लोक तेचेर उलोयना. लोकांमध्ये उलोवप जायना, openly कोण उलोयना, जाता जायते, फाटल्यान जायते जाता. So I think चिंतलें, पण मागीर the next question was finance. Finance कोण दितलो? Picture काडूंक पयशे लागता. तेन्नाच कितें जालें गव्हर्मेंट हॅज अनाउन्स्ड अ फायनान्स स्कीम फॉर फिल्म मेकिंग सो हांवें म्हणलें लेट मी अप्लाय कितें जाता तें जाता अप्लाय केलें दे अप्रूव्ड इट सो वन्स द फायनान्स इज अवेलेबल देन द रेस्ट वॉज इजी देन आय सेड ओके मागीर कितें केलें आमचो डॉमिनिक कॅमेरामॅन ही इज अ गुड फ्रेंड ऑफ आवर्स फ्रॉम मुंबय ताका अप्रोच जाली कित्याक तो गोंयकार and he is a good cinematographer. So I ताका सांगलें बाबा म्हजें हेशें मोतीन आहा कितें करया आम बजेट इतलेंच आहा सो तो म्हणलो यू डोंट वरी आय वील ब्रिंग माय टीम देर म्हजें आख्खो क्रू हांव घेवन येता तूं तुजें एक्टर तयार कर सगळें तयार कर लोकेशन कितें तें सांग तें तयार कर आनी मागीर आमी या म्हणून लागलो फुडें
मागीर कास्टिंग कॉमेस जालें मागीर कास्टिंग कॉमेस जालें नो कास्टिंग न्हू मागीर द स्क्रिप्ट आय हॅव टू चेंज टू स्क्रीन प्ले तो पयलो तियात्र स्क्रिप्ट आहलो न्हू दॅट आय हॅड टू चेंज इट टू अ स्क्रीन प्ले नाव टू मेक द स्क्रीन प्ले आय हॅड टू स्टडी सो आय ब्रॉट बुक्स because I wanted to know how it is written. कसो बरयता screenplay is different from Yes, a theatre definitely. script way. So ते study केलें and then I started writing. बरयलें आनी तेकाच दाखयलें हांवें because he is a man who knows everything. तो म्हणलो ओके गुड बरें हा तेणी ही म्हाका कितें दुसरे चेंजीस बा कितें आहा तें सांगल्यो आनी ताणें म्हाका सांगलें चड लोकेशन घेयनाका बिकॉज तुगे बजेट वाडटलें So you try to fit everything into one location or at the most 2 locations. म्हणलें ओके जालें सगळें हे तयार जालें एक्टरांक कास्टिंगूय जालें आय अप्रोच्ड यू टू डू द मेन रोल ऑपोजीट मी आनीक फ्रँकी ही वॉज द अदर पर्सन negative role. So and that's how and then of course all my artists were very very cooperative. They gave me so much of cooperation as if it was तेंचेच फिल्म कशें म्हणजे तेंचें काम ते कोत्ताले खरें मेहनत खूब केल्या सगल्यांनी and I'm very very grateful to all of them and finally my film was out. Sharon Acting Academy Yes. ही तुमी कॉमेस केली ही कॉमेस करपाचो उद्देश कितें आसलो आनी ताका तुमकां रिस्पॉन्स कसो कितें आसलो No, it is not Sharon's Academy. It is called Theatre Art and Cultural Training Institute. In short, we call it TACT. TACT Institute. Na, जेन्ना आमी पळयलें the quality of acting in our theatres when I first came. This was somewhere in 91, 92 that time. तेन्ना आमी गोंया आयिल्लीं. We left Bombay आनी आमी गोंया सेटल जावंक गेलीं. आनी हांवें पळयलें द क्वॉलिटी ऑफ एक्टींग ओ कितें डायरेक्शन जावं द स्टेज क्राफ्ट जावं प्रोडक्शन जावं इज नॉट अप टू द मार्क एंड सेकंडली आय थॉट लायक वी नीड टू ब्रिंग न्यू टॅलंट हियर तीच पोरणी तोंडां तीच पोरणी हें बरें दिसना जालें म्हाका आय मीन वी कॅन स्टार्ट टू ब्रिंग इन मोर टॅलंट लेट अस ट्रेन द यूथ ऑफ गोवा कित्याक जायते जाणांक तियात्रान येवपाची खोशी आसा बट दे डोंट नो हाव कोणाक कितें खंयच्या डायरेक्टराक एप्रोच जावपाचें कोणाक कितें सांगपाचें दे डीड नॉट नो सो मागीर हय प्लॅटफॉर्म सो हांवें चिंतलें मागीर वाय डोंट आय डू समथींग अबावट दॅट विल्सनाक सांगलें हांवें विल्सन दीस इज वॉट आय हॅव इन मायंड म्हाका हें करूंक जाय तो म्हणालो गो हेड लेट्स स्टार्ट एन इन्स्टिट्यूट The first thing we did was we registered our institute as under the Societies Registration Act. That was the first thing. Because through that we could get government funds also. Kine start kottalo zaल्यार तुका investment लागता. Okay. So only fees alone will not help. No. You need to have more finance, because then we need a space. आमकां space जाय पडटा to have that institute. Fortunately, आमचें एक shop आसलें. Which was not used. So we thought like, okay, we will redecorate it. And थंय आमी ते institute सुरू करूया. And that's how in 1992, somewhere in the month of June, we started the institute. And मागीर पयलें म्हणटा word of mouth सगळ्यांक सांगलें बाबा आय एम स्टार्टींग इन तुमची भुरगीं तांकां इंट्रस्ट आहा जाल्यार तांकां येयात म्हूण सांग दॅट आय एम गोईंग टू पर्सनली ट्रेन देम माय सेल्फ इन acting, जावं singing, जावं direction, जावं stage craft, जावं setting, whatever needs to be taught for a theatre, I'd like to teach them. Because कितें आसता इतलीं वर्सां आमी काम करून आमकांय जायते एक्सपिरियन्स आहा so why don't we use that experience and impart that to the others, to the youngsters, and that is how ते भाशेन आमी तें सुरू केलें. ताका रिस्पॉन्स कसो आसलो बरो आसलो पयलें म्हजें बॅच वॉज अरावंड 30 people, 30 students. So I was so happy that and सगळीं म्हणजे उमेदीची भुरगीं all of them okay कोरिया and that's how we started. मागीर तांकां घेवन तूं कॉम्पिटिशनाकूय पार्टिसिपेट मागीर तांकां हांवें जितले शोज आमी आमचे केल्या जावं ते तियात्र जावं म्युजिकल शोज जावं कॉम्पिटिशन शोज तितून दे वर पार्ट ऑफ दॅट.
So I gave them a platform to show that talent. आता कितें शिकला तें दाखोवंक नाका आनी मागीर कितें जाता दुसरे डायरेक्टर पळयता पळयतात मागीर ते खंय तरी इंट्रोड्यूस जाता मागीर ते खंय तरी इंट्रोड्यूस जाता they have absorbed them. Yes. There are so many like this. I am very happy to know they are doing very well now. बरें Okay. फामादूय जाल्या. शरण भाई तुवें जॅसिंत वाजा सांगाताक एक्टिंग केल्या या ताच्या सांगाताक तुजो अनुभव कसो कितें आसलो व्हेरी सिनियर मोस्ट ही इज सिनियर मोस्ट. वन थिंग इज रिस्पेक्ट. टॅलेंटेड रिस्पेक्ट फर्स्ट. येदो व्हडलो मनीस आमच्या तियात्रान आनी तेवूय जाल्यार म्हाका येदो व्हडलो कॉम्प्लिमेंट दिलो म्हणून ताणें. सो आय वॉज पयलीं हांव नर्वस आहली कित्याक येदे व्हडल्या मनशाक तेंचे लागीं उलोवप कशें उलोवप कितें करप हाव टू अप्रोच देम. बट तेणेनूच म्हजी वाट उक्ती केली बाय सेयींग दॅट वॉट ही डीड. आनी मागीर ही वॉज अ नायस पर्सन. ओके यू नो म्हणजे तूं चिंता तसलें कांयच ना अशें आसता कित्याक एक पावटी तूं चिंता ही इज अ बिग एक्टर कितें आसतलो आनी हांव उलयतां तें तेका कडेन मानचें ना. सो बट नथींग लायक दॅट. ही वॉज फूल ऑफ फन. मागीर आमी इतलीं कम्फर्टेबल जालीं आफ्टर दॅट फर्स्ट शो. मागीर जायते शो जाले म्हणटू मागीर आमी इतलीं कम्फर्टेबल जालीं. इट वॉज लायक मागीर घरा येवप वचप तेंगेरूय येयलीं आमी. We used to come. His wife Mary she was a very nice woman. She used to love to cook whenever we used to come. Best cook I would say. आनी ते भाशेन आमची ती इश्टागोत जाली वाडली आनी तेणें आनीकूय आमचे 2 तियात्र केल्या त्या उपरांत. सो तुवें तियात्र आनी फिल्मांनी रोल केल्या. हय तियात्र बरें वो फिल्मां बरीं. पळय तियात्रान जें एक्टींग तुजें आसता न्हू तें वेगळे भाशेचें. फिल्मांनी एक्टींग आसता तें वेगळे भाशेचें कित्याक फिल्मांनी क्लोज अप घेतात तुजें एक्सप्रेशन दिसती पडटा. वेरेज इन अ तियात्र लोक पयसतान पळयता. सो इट इज ओन्ली युअर एक्शन्स आनी युअर बॉडी लँग्वेज ती दिसती पडटा एंड वॉयस जालें. बट इन अ फिल्म यू हॅव टू बी वेरी केअरफूल वॉट यू आर सेयींग हाव यू ड्रेस ईच एंड एवरी डिटेल has to be done in that particular way which you can. And another thing is retakes घेवपाक मेळटा. समज कितें तुजें रॉंग जालें फास्ट पडलें वा कितें जालें you can have a retake. But in theatre it is like no excuse. You are exposed to the audience with your mistakes and everything. आमच्या ह्या फिल्माच्या वादळान तियात्र टिकतले. तियात्र आतां आदले भाशेन तितलें जायना. आफ्टर कोवीड यू कॅन से the trend of theatre is not that much. Although I would love to be in a theatre rather than in a film because live करूंक मेवता न्हू तुका सगळें आनी you are getting the feedback also from the audience live. जेन्ना तूं बरें कांतार करता तुका ताळयो पडटा my song was good. But in a film you don't get all that. No, you do your work. तुजें शॉर्ट जालें you're out. मागीर द एडिटर आपणाचें कितें करतलो मागीर फिल्म तयार जालें. So there is a difference between this and that. But I feel theatre should go on. Theatre should improve their storylines or comedy or the singing and everything else. फिल्मां येवं न्ही पूण तियात्र फिल्मां येवं न्ही पूण तियात्रूय आसूंक जाय कित्याक तियात्र इज आवर कल्चर. आमचें आर्ट एंड कल्चर तें दायज आमचें. सो तें आसूंकूच जाय. इट इज पार्ट मीन्स गोवा मीन्स तियात्र. So it is synonymous with both, you know, theatre and Goa. आयचे तियात्र तातूंतली कांतारां आयची कॉमेडी आनी आयची स्टोरी आमचो तियात्र पालक मुखार व्हरूंक आदार जातले. No. कित्याक? The standard is not there first. There's a lot of vulgarity happening, which is not good. As a result, audience will dwindle. Decent audience tanga yong naka to see this vulgarity on the stage. That's okay for the backbenchers. They can solve the thing. But you won't find decent audience coming. Like in the old days, Olezuis, Advoga, Daning, Padri, and Tale, Anchatiat Popa. Now they don't come. So audience also has dwindled a lot. I feel in order to get the audience back,
वी हॅव टू डू समथींग अँड रेज द स्टँडर्ड ऑफ आर तियात्र. आनी सेम स्टोरी लायन नाका, ते माय सोनाचें तें सोदांचें तें नाका. वी हॅव टू थिंक आउट ऑफ द बॉक्स, bring concepts, bring ideas out of the box and show something new to the people. कांतारां तेंच नाका. वी डोंट वॉन्ट, आतां पेपराचेर येता ती स्टोरी तुमी कांतारान घालता. पीपल ऑलरेडी नो द स्टोरी. वाय वूड यू वॉन्ट टू टेल देम द सेम स्टोरी अगेन इन अ सॉंग? सो देर आर सो मेनी टॉपिक्स. कितली वेरायटी ऑफ टॉपिक्स वी आर हॅविंग टुडे. We can give them good messages through the song and compose songs. म्हणजे ते भाशेन ते कांतार ते भाशेन रोचून लोकांची आवडूय बी वाडटली. लोकूय म्हणटलो हां बरें कांतार. आतां आदल्या तेंपार आतां आदल्या म्हणून आय वॉज नॉट से आदल्या सम टायम बॅक कांतारान लोक आयकोंक येतालो. स्पेशली तियात्राक येतालो तो लोक कांतारां म्हणून आयकोंक येतालो. कित्याक तांकां वेरायटी मेवताली. डुएटां मेवतालीं, ट्रिओज मेवताले, क्वार्टेट्स मेवताले, आनी कितें मेवतालें जिनस बार. आनी कॉमेडी, सेमी कॉमेडी, सिरियस सगळें मेवतालें. आतां कितें मेवता? मोस्ट ऑफ देम दे कम सोलो म्हणटात वयतात, डुओ म्हणटात वॉयसीस घालून वयतात. बट दॅट सॉंग हॅज नो प्रॉपर कंटेंट. तितून कांय आसना. ट्यून नवे नात. सेम ओल्ड ट्यून्स आर यूज. People don't want to hear all this. They want to hear something new. Give them something new, I would say. Okay. Yeah. You agree with me? Yes. Okay. शरण भाई, Yeah. चॅनल 8 आपल्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन अशेंच तुजे भाशेन कलाकार लोकांचे भेटेक हाडटा. Yeah. सांगूंक आपले विचार ताचेर तुजें कितें मत? प्रदीप, या आमी एक्टर्स, सिंगर्स जावं डायरेक्टर्स जावं आमी स्टेजीर दिसता. पूण आमचें भितरलें लायफ आमी कशी, आमचें लायफ कितें आसता, रियल लायफ कितें आसता तें कोणाक खबर नासता. सो वेन यू हॅव अ प्रोग्राम लायक दिल से, आनीक जसो पळय म्हजो एक आसा पिकल टिकल. सो तितून कितें आसता, ते आर्टिस्ट आमी सामकार हाडून तेंकडच्यान आमी ती म्हायती घेता about their personal life or something which has missed the audience. ऑडियन्सांक फकत आमी बरी न्हेसोन स्टेजीर दिसता 3 वरांचे राजा कशें. पूण त्या उपरांत कितें जाता, आमचें लायफ कितें आसता तें कोणाक खबर नासता. सो दीस इज अ गूड ऑपॉर्च्युनिटी आय वूड से. प्रोग्राम्स लायक दिल से जावं पिकल टिकल जावं आनीक कसले चॅट शो आसात ते. इट इज गूड दॅट वी आर ब्रिंगींग द आर्टिस्ट and we are making them talk about their personal life. So people can get a small peep into their life and say, "Arey, she's okay, man. Like, amches bhashan morete. She's a queen on the stage, but she's like just like any one of us." So that aplepon eta or relationship, the connection eta. So I feel it's good that we are doing this. We are doing. It comes to Dil Se. We are doing. Yeah, we are doing this. Yeah. So Dil Se तेरा, पिकल टिकल मेरा. नव्या कलाकारांक चड करून चेडवांक आनी तांचे माय बायक तुजो संदेश कितें जी माचेर येवंक सोदता? प्रदीप, this is a very vast question. Vast in the sense जायते म्हणूनशें दिसता. बट एक हांव चिंता, समज हांवें एडवायस दिलो, कितें तरी सांगलें, सजेशन दिलें, जाल्यार ती मानून घेतली. दोतोर पेशंटाक येयलो म्हणटकूच सगळें कितें कितें घे म्हणून सांगता. आयकप ना आयकप पेशंटाचें बरें जावपाचें वो ना तेचेर आसता. सो सेम थिंग. आमी एडवायस कितलेंय दिवं, तें घेवपाक नाका. दे शूड तेणी मानून घेवपाक जाय. ओके, तें कितें सांगता तें सारकें आमच्या बऱ्याक सांगता, आनीक तें आमी तें सुदारप आमी ह्या फुडें हाडटलीं वो हाडटलो अशें जावंक जाय. पूण तशें जायना तें. सो एडवायस दिवन फायदो कसलो तरी आसतना. ओके, म्हजो पयलो एडवायस टू द न्यू कमर्स, रिस्पेक्ट युअर सिनियर आर्टिस्ट. तेणें जायतें केलां माचयेर, आनी आयज तूं हे माचयेर पावोवंक ती जबाबदारी. यू कॅनॉट फॉरगेट दॅट. सो युअर रिस्पेक्ट टुवर्ड्स देम हॅज टू बी देर.
आमी आमच्या आदले सिनियरांक आमी रेस्पेद मान दितालीं ती कितें सांगता तें आयकतालीं वायट केन्ना दवरिना आहलीं तेंचें ती कितें सांगता तें बऱ्याक म्हणून आमी तें मानून घेतालीं सो यू हॅव टू डू द सेम जायते फावटी हांव पळयतां जेन्ना हांव तियात्राक वयतां बॅक स्टेज ग्रीन रुमान वयता कित्याक आमच्या आर्टिस्ट आहा बरोबर एक्टींग केलेलें थोडी न्यू कामर्स पासोय मारतात येतात वयतात हांव थंय आहा हांव कोण म्हाका जाप करप ना कांय ना वॉट आर वी आर्टिस्ट वी आर नथींग वी आर फॅमिली हां वी आर फॅमिली सो दे हॅव टू कोणूय जावं तो तुका तेजी ओळख आसूं नासूं एक आर्टिस्ट येयलें कोण तरी तुका सांगतलो अरे शॅरॉन आयला म्हजें नांव आयकोंक ना केन्नाय आनी कोणें आयला आनी कोणें आयला जाप कर ल्हानशी जाप कर बाय कशें आसा कशें लागलें म्हजें बस इतलेंच मान व्हडलें उलोवप नाका सेकंड थींग जायते पावटी हांव नोटीस कोत्ता घरचीं प्रॉब्लेमां घरचीं केस्तांवां स्टेजीर हाडटात आतां प्रदीप आनी शॅरॉन तेका एकामेकाक पडोना बट ऑन स्टेज दे आर लवर्स ती कितें करता फाट फूट करून त्या वाटेन तो कोणाक म्हणटा डायलॉग हो आनी कोणाक म्हणटा दॅट इज कॉल्ड एक्टींग वाय आर यू एन एक्टर फर्स्ट तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता तुज्या ऑडियन्साक दे आर कम टू सी यू दे आर कम टू सी यू टू एज लवर्स सो गिव देम दॅट तुमचे पर्सनल प्रॉब्लेमां कितें आसा तुमची केस्तांव कितें जालें ती तांकां नाका न्हू डेफिनेटली सो आय वूड फील मेनी टायम्स हांवें नोटीस केलां की एकामेकाक उलयनात एक्टर सो दे डोंट इंटरॅक्ट दे आर नॉट कम्फर्टेबल हांव म्हणटा कितें तें फाटीं दवरात वॉट एवर इट इज बट ऑन स्टेज यू आर प्लेईंग द कॅरेक्टर यू आर गिवन सो प्ले दॅट कॅरेक्टर आनी लोकांक खूश कर तुका आनी तेका खुशी करूंक न्हू यू आर सपोज टू प्लीज द ऑडियन्स ओके द स्टोरी लायन तशी आहा ती डायरेक्टराक हें करनाका पो डायरेक्टर तो कितें करतलो ती एकमेकाक चोयनाय आनी पो फेलो ही वील टेर हिज हेड आउट नंबर 3 ड्रेसींग चडशें चेडवांक आय वूड से प्लीज ड्रेस टू सूट युअर कॅरेक्टर तुजे लागीं जायतें आसत but don't display that for the sake of displaying. You are a particular character, please dress to suit that character. Because log tujhe dressing poवंक येना, they are coming to see your acting. So tu vamp देखून जालें जाल्यार you can show that negative character through your body language, through the tone of your voice and through your dialogue delivery. You can still show that you are a villain or a vamp through that. You need not dress to show that you are a vamp. Am I right? Yes. Okay. Now for the parents, मायम पायक सांगता तियात्र इज अन आर्ट आमची गोंयची परंपरा तुमच्या भुरग्यांक धाडात तांकां तरी तेंचें टॅलंट आसा तेंकोडे सिंगींग जाता तांकां एक्टींग करपाचें टॅलंट आसा प्लीज सेंड देम फॉर द तियात्र लेट देम एक्ट लेट देम सिंग बट यू सी दॅट यू मेक शुअर दॅट दे स्टडी ऑल्सो तेंचे स्टडीज पिड्यार करून न्हू पूण हॉलिडेयान बी कितें आसा तेन्ना तुमच्यांनी त्या भुरग्यांक धाडूं येता प्लीज सेंड बिकॉज आमकां आतां फुडली पिळगी रोचूंक जाय न्हू वी हॅव टू क्रिएट न्यू सो if the parents cooperate only the children will come correct Yes. so please requesting the parents to please send your children if they are talented if they want to come don't deny them that opportunity of acting on the theatre stage that's all I have to say डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तूं आयलें yes आनी खरेंच दिलसे उलयलें त्या पासत जॉयविन फर्नांडीस आनी हांव तशेंच चॅनल एटाचे सगळे कारभारी तुजे मनाक काळजांतल्यान उपकारी आनी एक ल्हानशीच भेट ही ल्हानशी दिलसे. केदी व्हडली मरी बिगर दॅन माय दिल थँक यू सो मच देव बरें करूं तुका
प्रदीप बाब, जॉयविन बाब, आणि फॉर युअर चॅनल 8. You have given me this opportunity to come and talk, speak out what I feel. जायते म्हणून दिसता, पण म्हाका दिसना इतलो वेळ पावतलो म्हणून. तो मोगाच्यानो हे असले बाय शॅरॉन माजारेलो तुमच्या बेटेक आयले उलोवंक तुमचे लागीं आमचे सगळे लागीं डायरेक्ट दिलसे. तेन्ना चुकय नाकात, पळयत रावात चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे. दुसऱ्या दिसाक इगोर्जेचे फेस्त आसा म्हूण मायन म्हाका कुमसार करूंक म्हूण धाडलेले. कुमसार जावन हांव घरा येताना आमची बेट जावन चाकणीर मिलेले. पावसाचो दीस आसलो, घसघशाचो पावस कसलो, सोत्री म्हजे ताई आसली, तेदनाच तूं दिसलो. केदींच हांवें चिंतूंक ना, वोगोतेत म्हूण हसलो. सोत्रेन तुका घेतकच म्हजो जीव सोंतसलो.